नमस्कार, माझे नाव वेद दामोदर रानडे आणि हो व्हिडिओ काडपाचें एक वैशिश्ट म्हटल्यार आमी फाटल्या फावटी जायमाळ्याचो विशय घेतलेलो। आमचो मनोज परब सुप्रिमो आणि नॉर्थ गोवा लोकसभा कॅन्डिडेट मनोज परब हांगा येवन गेल्ले तेन्ना आमी हो विशय घेतलेलो। खुबशे दीस आमी पंचायती कडेन, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन, एग्रीकल्चर मिनिस्टरा कडेन सुद्दां गेले ह्या जायमाळ्या खातीर। आयज तुमी पळोवंक शकता म्हाज्या फाटल्यान जायो हो विशय माड्डोळकारां खातीर समस्त प्रियोळ पंचायतीच्या खातीर, आमच्या प्रियोळ मतदारसंघा खातीर एक मोगाचो असो विशय, आमच्या काळजांतलो विशय। आयज हांगा कितलीशे आमचे फुलकार भाव आयज तेजेर आपलें पोट जगयता। आयज आमच्या म्हाळशेक श्रीदेवी म्हाळशेक 110वी जायांची पुजा जाता। हेंच वैशिश्ट धरून आमी आयज जायमाळ्यान आयिल्ले मुद्दाम पळोवपाक, जाल्यार पळयत जाल्यार आयज हांगा जळयल्लें आसा। आयज हो व्हिडिओ इतल्याच खातीर काडला की तुमकां याद जावपाक जाय ज्या BJP सरकारान आयज आमचेर हो असली घाण अशी आमचेर अवस्था केल्ली आसा। आयज आमचे जायमाळे तशेंच आमचे केरी ह्या सारक्या जाग्यार उदक ना आमकां आयज, पूण आयज आमच्या कडेन एक पर्याय आसा, तो म्हटल्यार रेव्होल्युशनरी गोवन्स मनोज परब हो लोकसभेक उबो रावल्लो आसा, ताका तुमचो सपोर्ट जाय। हांगा फक्त जायमाळे जळयना जाल्यार हेच्या फाटल्यान एक मोठें षडयंत्र आसा। जे भायले जे बिल्डर लॉबी आसा ते हांगा येवन हो लँड कन्वर्जन करून हांगा तांकां व्हडले प्रोजेक्ट हाडपाक जाय। आयज सादी गोश्ट, इतली वर्सां काँग्रेस आनी BJP सरकारान आसा, पयलीं काँग्रेस आशिल्ली आतां BJP आसा, पूण हेंच्यांनी जायमाळे अजून पर्यंत जायो ह्यो एग्रीकल्चर हितून हें केल्लें ना। आयज आमच्या फोंडा महालान अंत्रुज महाल म्हणटा ताका, आयज आमच्या अंत्रुज महालाची परिस्थिती सामकी बिकट करून उडयल्ली आसा। आयज आमचे कडेन चार मंत्री आसा, पूण ते 4 मंत्री करता तरी कितें? आपले फक्त आपले अस्तित्व राखपा खातीर, स्वताचें अस्तित्व राखपा खातीर, लोकांचें न्ही, स्वताचें अस्तित्व राखपा खातीर ते झगडटा। कोण काँग्रेसींतल्यान BJPन येता, कोण BJPक सपोर्ट दिता, कोण BJPंतलो परत हितून वता, हेंच फक्त चल्लेलें आसा। आयज बारीक लोकांचें कोणाक पडलेलें ना। आयज गोंयकार, आमचे फुलकार भाव, आमचे रिक्षाकार भाव सगळे रडटात। हय, रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष हो एकूच असो पर्याय आसा, तो गोंयकारां खातीर, गोंयच्या हिता खातीर आनी गोंयचें अस्तित्व राखपा खातीर झगडटलो। हो जो लँड कन्वर्जन जो बोवाळ जावपाचो आसा फुडें, जो लँड कन्वर्जन जातलें, हांगा बिल्डर लॉबी येतल्यो, तेन्ना त्रास आमकां भोगचे पडटले। हांगा ते 4 मिनिस्टर्स आसा तांकां भोगचे पडचे ना। तेंच्यांनी अफाट असो पयसो आमच्या जिवार अफाट असो पयसो करून दवरला, आमच्या खासदारानूय अफाट असो पयसो केला, पूण तांकां आपल्या लोकांचें पडलेलें ना। म्हणून हांगचे जितले माड्डोळचे फुलकार समाजूच न्ही जाल्यार माड्डोळचे जितले लोक आसा आमचे, तेंचे कडेन एकूच विनवणी करता, विचार करात, तुमचे जायमाळे कोणे फोंडान घातले, तुमचे जागे कोण खातलो। आयज रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष तुमच्या खातीर सदांच तटस्थ असो उबो रावल्लो आसा। रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष हो एकूच असो पक्ष आसा जो जायमाळ्या खातीर आमचो आमदार विधानसभेन उलयलो। विचार करात आनी मत मारात। येता त्या 7 तारखेक सगळ्याक लोकसभेचें इलेक्शनाचें वोटींग जातलें, तेन्ना तुमी जेन्ना इलेक्शन वोटींग करपाक वतले तेन्ना विचार करात, कमळ काय फुटबॉल। देव बरें करूं।